Hello and welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Subhashish and these are the headlines. Guards posted at Kabderam Fort were assaulted by group of tourists after being denied entry after visiting hours. Vijay Movin's power over jobs and recruitment as government seeks to defend performance governance. RK locals furious over illegal truck parking, fear rise in crimes. And now for the news in detail. In terms of jobs, the Chief Minister's constituency has taken over the Mopa airport. Goa Forward Chief Vijay Sardesai alleged, an allegation denied by the BJP. Vijay Sardesai also said that the Chief Minister has made fun of the assessment of Niti Ayog's report by declaring it false. So Staff Selection Commission I welcome. I feel that all jobs should be under Staff Selection Commission only. But it should not be an agent of Pramod Sawant. आज स्थिती अशी झाल्या मोपा साखळेच्यो बसी वतात. चेक कर पेडणेकारांक विचारा तुम्ही. बसी येता साखळेच्यान मोपा काम करपाक. सो पेडणेकारांनी टॉयलेट धुवपाचे. व्हाईट कॉलर जॉब सगळे साखळेच्यान येतात. बसी येतात. चेक करा नाल्यार वचून भायर उभे रावा. मोपा साखळेच्यान जॉब येता म्हळ्यार मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघांतल्या लोकांन मोपा एअरपोर्ट टेक ओव्हर केलो. पेडणेकारांक काय मेळूंक ना. पेडणेकारांक मेळटा ते बारीक. म्हणून हांवें पयलीं म्हणिल्लें की लंडनच्या हिथ्रो एअरपोर्टार गोंयकार दिश्टी पडटा तितलेच मोपा दिसल्यार पुरो म्हणून ताणें. कित्याक लंडन हिथ्रो चड गोंयकार दिसतात. लंडनच्या गांवांत एअरपोर्टाचेर चड गोंयकार काम करतले मोपा कमी हें हांव सांगूंक सोदतां. आनी हो जो उलयता जे कितें स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सगळे मुखेलमंत्र्याचेर कॉंत्र जाल्या. कित्याक तांकां जॉब वांटूंक मेळना म्हणून. पूण हांव मुखेलमंत्र्याचें समर्थन करतां की हें ताचें करेक्ट डिसिजन. पूण कोणाक दियात कित्याक हाजे पयलीं ताचे गव्हर्मेंटान आशिल्ल्या लोकांनी जॉब विकल्या. Vijay also spoke about the percentage of fiscal deficit given by Niti Aayog. He alleged that Chief Minister Pramod Sawant has misdirected the assembly in this regard. Listen. आता फिस्कल डेफिसिट म्हळ्यार कितें? फिस्कल डेफिसिट इज द डिफरन्स बिटवीन टोटल रेव्हेन्यू अँड टोटल एक्सपेंडिचर. आता हायर फिस्कल डेफिसिट आमचे फिस्कल डेफिसिट चड आहा. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ असो जाता की तूं चड लोन घेता एक्सेस एक्सपेंडिचर तुजो कवर करपाक. चड लोन घेतकर तूं सर्वसामान्य लोकांचेर चड टॅक्स घालता टू रिपे दोज लोन्स. सो दीस इज द फॉल आउट ऑफ दीस. आता नीती आयोग कितें म्हणटा फुडें वच ऑन अंडर स्पेंडिंग अशें म्हणटा की 2015च्यान गोवा गव्हर्मेंट कंटिन्यूज अंडर स्पेंडिंग ऑफ कॅपिटल आउटले. प्रमोद सावंताचे बजेट इज नॉट टू बी टेकन सिरियसली. फकाणांनी ओके फिगरां घालता हें करता आनी बॅग काडून तुमकां दिता आनी हें कोट घालून येवन भाशण मारता. बजेटा करचूच ना त्या. हांवें तेन्ना दाखोवन दिल्लें की बजेट एक्च्युअल एक्सपेंडिचर आनी एलोकेटेड फंड्स हातूंत भरपूर डिफरन्स आसता म्हणून हें एक्सपोज जाला आनी हे नीती आयोग एक्झॅक्टली हेंच म्हणटात. आनी हे इश्यू कितें? श्यामा प्रसाद मुखर्जीन 20,000 लोकांनी हें केलें भरलें म्हणून मुखेलमंत्री कितें म्हणटा 20,000च अनएम्प्लॉयड आहा. म्हळ्यार जे कोण अनएम्प्लॉयड आहा ते थंय येतले म्हणून अशें ताजे फिगर्स आहा ते. आनी आतां मुखेलमंत्री कितें करता? तो आतां नागपूर गेला. नागपूर कित्याक गेला? कित्याक आतां बडी पडटा अशी दिसता अशें भंय आसतलो. हे फिगर्स इज बेसिकली पेविंग द वे टू रिप्लेस द चीफ मिनिस्टर. हे फिगर्स वगीच येनात. दिस इज अ व्हेरी क्लियर कट असेसमेंट by a central government top body, planning body of the nation, saying Goa is not being governed well. Goa is in the dumps. Movin Godino, meanwhile, responded to Vijay's allegations. Here's what he had to say.
म्हणजे ही ओनली कोटिंग नीती आयोग सिलेक्टिवली टुवर्ड्स द एंड तेजी प्रेस कॉन्फरन्स तो कितें म्हणटा ना मॉनिटायझेशन कर म्हूण सांगला नीती आयोग इज टोटली रॉंग सगळे वीक म्हणटा जसो मनीस त्रासान पडटकच भांगार विकता आपले सिल्वर विकता तशें आमकां कर म्हूण सांगला म्हणटा म्हणजे तो नीती आयोगाक तो क्रिटिसायज करता म्हणजे एक सायडी तूं तांकां तुका जाय ते सिलेक्टिवली घेता एक सायडी क्रिटिसायज करता सो दिस इज नॉट अ करेक्ट क्रिटिसिजम दिस शोज फॉर सेक ऑफ क्रिटिसायझिंग to paint the ruling government in bad light, to paint Dr. Pramod Sawant in bad light, who is leading the thing is there. Vincent Rosario for Goa 365 from Panjim. Guards posted at Kabadarama Fort on Friday night were assaulted by a group of tourists, underlining the fact that quite a bit of tourism in the state is not really beneficial to Goa and could drive away family-based tourism. The fight erupted after the group demanded that they be allowed into the fort past visiting hours. In an obvious encouragement to lawbreakers, the police let off the assaulters with just a slap on the wrist. Here's more from our reporter. काल जवळजवळ पावणे स ते संक एक इन्सिडेंट घडलो वो काबदरामा ह्या फोर्टाचेर ह्या फोर्टाचो जो टायम आसा वो सकाळी 9 ते सांजचे 5:30 म्हणल्यार आसा आनी ह्या 5:30 जातरेक ते बंद करतात खंयच्या ट्युरिस्ट जर येयत ह्या ट्युरिस्टां आनी कोणाकय लोकलाचो ते धाडनात ही तेंची ड्युटी आसा आनी हे जे सेक्युरिटी आसा हे गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डिपार्टमेंटा मार्फत तांकां डिप्लॉय केले कडेन आसा हे हांगाच न्हय सगळे कडेन ते डिप्लॉय केले कडेन आसा आज तेंचेर अशी परिस्थिती येयल्या की मार खावपाची परिस्थिती येयल्या आनी आमकां दिसता की हेणी असोच मारूय खावपाचो हेंचे फाटल्यान सरकार उबो रावन तो रावना आनी लोकूय रावनात काल हो इन्सिडेंट जो आसा काबदरामा हांगा जालो ती जो पावणे संक सुमार थोडे जे ट्युरिस्ट आसात हे थंय भितर सरले जेणी दार बंद केल्ले कडेन हे दार दुखळून तेंचेर अटॅक केलो आनी अटॅक करतरेक जे थंयची जे सेक्युरिटी गार्ड आसात हेणी कुंकळ्ळे पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केले कडेन आसा आनी कंप्लेन करतरेक ह्या ट्युरिस्टांक कोणा आपोवन हाडले आनी फक्त NC बरयले आनी धाडले हे जे सेक्युरिटी गार्ड आसात हे म्हणटात की आमकां कॉपरेट बरें केले पुलिसेन पूण हेंचे कांय कारवाय करनासतना हेंकां धाडले कित्याक काय म्हणून आज ते म्हणटात की आमकां आमी मार खावपाचें अशें म्हूण समजनाकात आमी मारूय दिवपाक जाणात आनी आमी जर सगळे एक जाले जायत आमी हेजेर एक्शन कितें आसा ती आमी करपाक तयार आसा म्हूण तेंणी सांगले कडेन आसा खंय तरी सरकारान ह्या कंपनीन तेंचेर म्हणून कितें तरी तांकां सपोर्ट करूंक जाय कित्याक हे जे सेक्युरिटी गार्ड सगळे लोकाली सेव करतात ते सगळे तांकां लोक येयल्ल्यान सुद्दां तांकां सांबाळटात पूण ट्युरिस्ट जर अशें येवन जर गोंया अशें करपाक लागले जाल्यार हे 4 जाण ट्युरिस्ट करून 1000 ट्युरिस्टांचें नांव पिड्ड्यार जाता म्हणून ह्या ट्युरिस्टांनी आपल्याली जी हें आसा हें सांबाळचें आनी जे कडेन टायमींग आसा तो पाळचो ना जाल्यार असले इन्सिडेंट जातले आयज आमी हांगा आमचे जे सेक्युरिटी गार्ड आसा आनी हाऊसकीपिंग आमचो स्टाफ जो हांगा काबदरा फोर्टाचेर डेप्यूट केलो आसा त्या जेन्ना काबदरा फोर्टाचो टायमींग आसा 5:50 त्या टायमार आमच्या गार्डांनी आउटसायडर किंवा ट्युरिस्ट जे येता तांकां सांगलें बाबा भितर येवपाक जायना त्या टायमार जे आउटसायडर किंवा जे ट्युरिस्ट येता तेंच्यांनी आमच्या गार्डाचे आयकन आसतानी तेंचेर दार दुखोवन भितर येवपाचो ट्राय केलो जेन्ना सेक्युरिटी गार्डान आडयपाचो ट्राय केलो आनी आमचे जे हाऊसकीपिंग जो स्टाफ आशिल्लो तेणी सुद्दां आडयपाचो ट्राय केलो तेन्ना आमच्या हाऊसकीपिंगाचेर असॉल्ट केलो तेमी आमकां बरो एसॉल्ट केलो आज ताका लागून आमी आज पुलीस स्टेशनार येयले कंप्लेन दिवपाक कितें एक्शन जावची आनी आमकां सक्सेस दिवचो लोकां खातीर मागता सगळ्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी जी एक्शन जावची करत आनी आमकां सक्सेस दिवचो गोवा 365 खातीर कुंकळ्ळे साकून रमेश नायक रावत. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. On Saturday morning, Benali MLA Wenzi Vegas and WRD officials inspected a part of the River Sal that has been polluted by sewage discharge over the last 15 years. The MLA said that he would approach the court on this. Ironically, BJP Naveli MLA Ullas Toekar spoke out on treatment plants dumping sewage into rivers, complaining of being left out of key meets by ministers concerned. Here's more.
Benauli MLA Venzi Viegas inspected a distributary of the River Sal, which has been suffering from pollution. The MLA charged that locals unknowingly have been consuming fish from the polluted river. He said that these inspections will be used as evidence against the government. I am going to meet the Chief Secretary on Monday to discuss with him about all these violations as per IPC 277 and to ensure and to give Goa justice. Under his nose, River Sal is being polluted. And River Sal is being polluted, and what actions he could have done and he should be doing for Goa and for Goans in order to ensure that this River Sal lifeline is saved. And this is what is going to be my discussion on Monday with the Chief Secretary. So you will see me step by step. I am going to take this matter up till all authorities start acting on this. Immediately this sewage systems has to come in place. The river has to start getting some kind of a solution to start getting it cleaned up. Why don't you go to court directly? Yes. So court, you cannot get up on the 4th morning, do an inspection and go to court. All this is building up towards court. All this documented process, all these doors knocking finally leads to court. WRD in temka show cause notice daleli in last year in the month of April 2021. आणि ही डॉक्युमेंट्स गोवा पोल्युशन बोर्डाची जी मेंबर सेक्रेटरी आहा ते कडे पावली आहा. सो वॉट हॅव दे डन अँड वाय इज दिस रिवर लेफ्ट विच मिन्स तेमी जाण जावन हे पोल्युशन जे आहा सोडलेले आहा हेजे नदर मारली ना. So that is the whole reason of today's inspection. WRD has been called here. Even the fisheries department has not given any notice ki do not eat the fish of river salmon. लोकांक एक तेमी अवेअरनेस आणि इंटिमेशन पासून दिवंक ना. पूण हे हितू चोय हिंगा तिगोर तिका खाऱ्या बांदार इंकपा मेळटाय आनी लोक खात ते खाऊन कोण बरो ना जाता कितें जाता त्याची कांय गजालूच ना. Locals who have been suffering from the foul smell and health hazards complain that despite multiple complaints to the government, no action or solutions have been executed. On the contrary, citizens are quickly scrutinized for wrongdoings. Listen. This has been happening from the last 15 years, you can see. Complaints have been given earlier to Pollution Control Board, to the municipality, to the panchayat, but it was all without any evidence and nobody was interested. They were only changing the buck from one person to the next person. Fair enough. Today, our Honorable MLA from Benauli constituency, Mr. Venzi, he has taken up this step and a really strong step. What I feel today that all the officials who come here are really going to know what exactly is the cause of this pollution. 15 years back, we've been starting and I've been complaining. There's no person who's interested in this. You go to all the officials, they are just dumb. They don't even bother about it. But as a businessman, when things we do wrong, we have got lot of notices coming to us. Surprisingly, one of BJP's own MLA has been left out of some key meets in sorting out the sewage discharge issue. Naveli MLA Ulhas Tuenkar has urged the WRD minister, who will be meeting with Margaon and Fatorda MLAs on sewage, to also include Naveli and neighbouring Benauli MLA. Listen. सिवरेज येता ही दोग जाणां लागता की एक नावेलीचे एमएलए आणि बाणावलीचे एमएलए आमकां बायपास करून हे 4 जाण एमएलए मिटींग कित्याक घेता काय म्हणून अशें आता म्हाका कळ्ळां की आयज आमच्या WRD मिनिस्टरान तिकडे म्हणटा की 4 जाणांक घेवन आमकां मिटींग करता म्हणून म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टराक खबर आसपाना की नावेली आनी बाणावलीचे पडटा म्हणून हांव ताका रिक्वेस्ट करतलो की जेन्ना मिटींग जाता तेन्ना आमकां दोनूय आमदारांक त्या मिटींगेक आपोवचें म्हणून कित्याक हे सिवरेज तुमकां लागता सिवरेज ही आमच्या नावेलीच्या एकदम बॉर्डरीचेर आसा ती ही जवळ शिरोड्याचेर जी ट्रिटेड प्लॅन जाला पूण हो नियर बाय आमकां नागमोडे माझ्या मतदारसंघान येतात थंय सामके लोकांक तेजो सामको तेंकोन आसा ते सो ते मिटींगेक आमकां जर आपयल्यात जाल्यार आमी त्यो कांय डिफिकल्टी आहा त्यो सांगूंक शकतात सो हांव रिक्वेस्ट करतलो मिनिस्टराक की बाणावलीचो आमदार तेका आनी आमकां नावेलीचे आपोवचें. ताणें अशें एलिगेशन केलां की ह्या मडगांव आनी फातोर्डाची जी सिवेज आसा ती आमी खातात शेतकारांक शेत रोवपाक मेळना की ते शेतां सोडल्या म्हणून. पयलीं जे कितें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर पिडूचे येवन तेणी पळयलां आनी तेणी जे कितें सोडटा तेजेर आपूण तेजे कोण ऑफिसर आहा तेणे आपूण एक्शन घेतलां म्हणून सांगलां आनी अशें सोडप न्हू हें रॉंग आसा त्या खातीर आमी मिनिस्टराचे नदरे मांडून हाडून दितले की हें अशें परतून जावपाक ना. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Salsett.
Truck drivers carting goods between states have been parking their vehicles along the ring road in Ake. The road, which has not been declared as a truck terminal, looks to have been converted into an unofficial terminal. And while there have been no untoward incidents reported, locals are still worried. Here's more. While locals are afraid of the possible crimes, they have also raised complaints of open defecation. Seeing that the ring road is not an official truck terminal, there are no restrooms or latrines installed. Locals say that they have complained of the sanitary risk and smell, but no action has been taken. ट्रक पार्किंग केल्ले आसा कितें ट्रक टर्मिनल कितें आसा कित्याक हें कोत्ता न्ही तुमकां कितें आतां म्हाका जाल्यार हे पावराज आके पावराज सर्कला कडेन म्हाका जाल्यार दिसता हो ट्रक टर्मिनल म्हूण डिक्लेअर केला आसतलो कडेन मुद्दम तुम पळय हे दोनूय सायडीन हो रिंग रोडाचेर हो सारको स्टेशनाक वयता दोनूय सायडीन ट्रक लायिल्ले आहाय ट्रक लायल्या हुंयची ट्रक कोण हे लोक ट्रक लागून हुंय वयता कांयच कळना कांयच हेजेर कोणालें लक्ष ना आतां पळय हिंगा रावले जाल्यार हिंगा इतलो वास येता गोवाचो हे आखताय हिंगा आखताय हांगेलो वास आमी घेवपाचो हे ट्रक लावन कोण हे हुंयची लोक इतले हे सायडीन लागले ते सायडीन हे केन्नाच्यान चलता आतां केन्नाच्यान आमी बोब मारता लोक एक एक मुखार येवन बोब मारता हे कितें फक्त हांगा ट्रक लाता हे सगळे भायर संडास करतात आनी हांगा ते बोमाडी घेवन विकपाक बसतात ते सगळे हांगा तेंका ती भाटके भुरगीं मेळत ती संडास करतात ते एक आमगे 4% मनार घेवचे सुंदर आमी बरी फुटपाथ बांदिल्ली आसा लोक कितें म्हणटात की आमी समज पासय आयल्या म्हणटा हांगा ती सगळे सुण्यान हांगून दवरिल्ले आसतात भोंवतले मना आसता पण ताका भोंवपाक मेळना ते मातशें आमचे 4% आनी आमच्या आमदारांनी मातशें मनार घेवचे आनी फुटपाथ सुंदर बांदिल्ली आसा ती सगळी चिकनाची पोटले हाडून लोक उडयतात ती घाण सुट्टा ती पोटले हाडून रस्त्यार उडतात ते मातशें मनार घेवचे हे आमी हांव आमच्या लोकांनी रिक्वेस्ट करता. Locals are also alleging that traffic police are not conducting checks on the trucks or drivers. They have demanded that either police personnel be deployed at the site to keep a check on the outstate trucks or authorities clear them away entirely. आनी अनेक म्हणटा कित्याक हे पळय हे चडशे ट्रक आहाय ते वयली ट्रक आहाय हेंगे कांय चॅकींग ना कांय ना पेट्रोलिंग आमगे पुलीस आहा तेंगेले कांय हिंगा पेट्रोलिंग जायना म्हाका दिसता पळय सरावंडींग पळय कांय बरें लोक हिंग बंगले आहाय व्हडले लोकांले घरां फाल्यां हिंगा तो राती मदले राती उठोन हे चोऱ्यो बिरकून करपाक शकता मागीर बोब मातले मागीर लोक बोड मातले हिंगा आहा ते कितें ते पयलीं क्लियर कोण लोक खुंयच्यान येयले तेंगे कांय आयडेंटिफिकेशन घेवप ना कांय ना बाबा तूं कितें घेवन येयला कोण येयला खुंयच्यान येयला सगळे लोकांक रातची मागीर चोरपा बोंदल्यान चोरतले आनी रात्यांकूय भायर सोन गाडी घेवन वयतले मागीर हेगे जबाबदारी कोण शिपण सर्कल हो ब्युटिफाय जावपाक ऑलरेडी काम केल्या थिंग बरी फुटपाथ येता आतां हेजे मुखार जो रेल्वे ब्रीज येतलो तेन्ना हें सगळें क्लियर जातलें दॅट मिन्स आनी 2 वर्सां तरी वयतली सो हांव रिक्वेस्ट करता आमगे ट्रॅफिक सेल आतां आमगेलो शिरवयकर DYSP शिरवयकर SP जाला तो आतां परतून मडगांवान येयला तेणें मातशें तरी इनिशिएटीव घेवचे तुवें मडगांवकार तूं खबर आहा सगळें कितें हिंग खाल कोणा मारून उडोवपाक शकता कितें कोण हेजे तशें दोनूय सायडीन ट्रक लायल्या आनी हे सायडीन आपोलोका लोक वयता स्टेशना कडेन बायल मनशां वयता कोणें वाड आडायन तर कितें केलें जाल्यार हाल जबाबदार कोण आसतलो सो हांव रिक्वेस्ट करता आमगेलो शिरवयकर तेणें आपल्यागे स्टाफा मातशें इंस्ट्रक्शन दे कोण 1-2 स्टाफ हिंग दवरचे ते सांजचे टायमार चड करून आनी बाबा हिंग कोण लायता तेंगे इन्क्वायरी घेवची बाबा कोण लावन हूं वयता हे गाडये भितर कितें आहा कोणाक खबर ना थोड्यांक चॅकींग ना कांय ना आनी तेंगेले ते गाडयेन न्हिदता आखता मुत्ता सायडीन तेंगेलो वास आमी घेवपा पडटा सो जाता तितले बेगीन मातशें कितें घेवपाचें तो रेल्वे ब्रीज जावं पासून हिंग रावपाक जायना कितें जाल्यार एक डिक्लेअर करपाचो की हो ट्रक टर्मिनल म्हाका भितर कोण खबर. We'll take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for some sports news. The T20 World Cup final is all set to be played between Pakistan and England at the Melbourne Cricket Ground on Sunday. On Saturday, the International Cricket Council, the ICC, announced few changes to the playing conditions for the final. Here are the details. As rain threat looms, a reserve day is in place on Monday in case a match cannot happen on the scheduled day. Here are a set of rules in place for the finals. For the finals, 10 overs per side are required to constitute a match in the knockout stage. There are 30 minutes of extra time available for the match to be completed on Sunday, while an additional 4 hours of extra time is available on Monday for the match to be completed. A super over will be played should scores be tied at the end of the match, and if the weather interferes and the super over cannot be completed, then Pakistan and England will be declared joint winners. Bureau Report, Goa 365. And now for the weather. Thanks to a cyclonic circulation over the Bay of Bengal, isolated parts of the state will get light rain until Tuesday. Temperatures will remain stable, however, and most places will enjoy clear skies and dry weather. Here's more. The weekend will be clear for most, save for a light drizzle at isolated places.
Early morning risers are warned of a shallow fog that will roll in during the wee hours of Sunday. Reduced visibility will raise chances of accidents. It will clear up soon enough though, allowing for the sun to shine through and take temperatures up to 34 degrees Celsius. The minimum is expected to touch 22 degrees Celsius. There are no warnings issued for boat owners on Sunday. Light rain at isolated places until 15th. No large change in temperatures over the next 48 hours. Minimum to drop by 2 degrees Celsius after Monday. Maximum and minimum temperatures on Sunday 34 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. No warnings issued for boat owners. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.